तुवें ही आज जाणा येवची रे बाबा हिजो हांव तुजी रावता वाट पळयता बाबा यो रे हांव रावता तुका आनी कोण आहा बाबा खूंय आयल्या यो बाबा. तर मग आम्ही पळयतात की एल्विटो कार्दोज जो गायब आसा ते 4 दीस जाले. कितें एग्जॅक्टली कितें जालें अशें दिसता तुमकां? आता ही जी फॅमिली आहा ती म्हाजे वांगडा सारकी क्लोज आसा. त्यामुळे तो म्हाका फोन केलो आनीक पळयलें जाल्यार आतां तेजी आमी सोदासोद चालू केली आनी तेजी पळय जी आसा मोटरसायकल ती सांगडे कुलार मेळ्ळी. आतां अशी हे जती बिती कांय ना वयर मोबायल ना ताजो म्हणटकीर आतां कळना आतां कितें जालें आतां उडी घेतली जाल्यार काय कितें म्हण आतां उडी घेतली जाल्यार ते वरान उबो जायो आनी आतां रेनी सिजन म्हणजे आतां हें जाल्लें आहा उदक चड आयल्या बॉडी खंय पावता सांगूंक जायना. त्या पासून कितें जाता आतां आयज तो 4थो दीस ताका त्या 4 दिसां भितर आतां कितें जाल्यार उपाय करूं जाता ती आतां आवय बोवाळ मारता आपल्या भुरगो ना म्हणून दोगां भाव ते एक आतां कोवीड सांग चालू येयला आनी हो आतां सॅटर्डे सांजचो वयर गेल्लो तेजो आतां पत्तोच ना. कितें सांगून बीन गेल्लो काय भायर सरून बेश्टो गेलो? ना तशें काय ना आपण सांगडो पिक्चर वयता म्हणून सांगत कसो स्वभाव कसो भुरग्याचो? स्वभाव एकदम बरो तेजो. हो आलवटो पळय भुरगो आहा काल्लो तेजो स्वभाव एकदम बरो. म्हणटकीर आतां कित्याक गेलो आतां कांय खबर ना न्हू आनी खंय आसा म्हणटा आतां तेजी शोध चालू घेवपाची. पुलीस कंप्लेंट बी कितें केला? पुलीस कंप्लेंट केल्ली पयर केली केप्यां? माय कितें बीन सांगून बीन गेलो तुमकां कितें? कांय सांगलें ना. घरांतल्यान भायर सरून गेलो? हय मागीर थिंग पासून मागीर म्हजी पिक्चरा वयता म्हणून केन्ना येता हांव एकलें पट मगो बाबा म्हळ्यार दोना येता न्ही मागीर बोतो ना. कितें सांगपाक सोदता तुमी पुलीस डिपार्टमेंटाक? मातशी तेजेर इन्क्वायरी घेवची मातशें जाता तितले बेगीन कित्याक ती आवय सारकी रडून जाम जाल्ली आहा. कितें फोन बीन ट्रॅप केलो तेगेलो ट्रेस बीन केला? पुलीस म्हणटा आमी फोन हें करता म्हणटा पूण तें जालां तें आजून. कितले फॅमिली कितले आसा तेंचे मेंबर? तीग जाण चेडे आनी माय पायना. एल्विटन जो भुरगो आसा 4 दीस ना जाल्लो आसा आनीक माय आसतली तेजी फॅमिली आसा सगळीं दुकां आसा. कितें दिसता माम 4 दीस ना जालो पुलीस इन्वेस्टिगेशन किंवा तुमी स्वता तुमी हें करता तेजी फॉलोअप करता कितें दिसता तुमकां? म्हाका जेन्ना कळ्ळें पळय न्हू फ्रँकीन म्हाका फोन केलो ना म्हाका ते मायन म्हाका फोन केलो दुसरे सायडी मागीर ही फॅमिली जी आसा पळय ती फॅमिली हांव खूब पयलींसान वळखता. आमची जवळीक आसा हें आतां हे 7-8 वर्सांक म्हाका दिसता हांगा स्थलांतर जालें. अदरवायज म्हाजे आवय बापूय ती तेजी बापूय म्हाका सगळीं इतली आमी क्लोज केन्नाच आमी अशें पयस ना. पूण म्हाका पयर जेन्ना कळ्ळें पळय न्हू की हो भुरगो ना म्हाका विश्वास बसना जालो की कारण हो भुरगो म्हाका डेली मेळपी आनी हे तिगूय भुरगे आसा पळय त्या भुरग्यांक हांव पयलींसून वळखता. म्हणजे तेगे मायक धरून तेगे पांयक धरून तेगे बापूय जो आसलो पळय ह्या भुरग्यान ना जालो पळय त्या भुरग्या बापूय आसा पळय तो म्हाका इतलो रेस्पेदान जाप करपी आनी म्हागे बापायक खूब म्हणजे आमचे जवळचे म्हाजे फॅमिली नातें म्हळ्यार कोता येता. कारण ती पयलीं थंय भाटां रावताली तेन्ना आमी थंय शेतां रावतालीं पण आमी खूब लागींतल्यान वळखता. पूण म्हाका जे प्रमाणे म्हायती आसा ह्या भुरग्या बद्दल की तो भुरगीं कोणालेच केन्ना भानगडी पडपी न्हू किंवा कोणाक कांय म्हणपी न्हू आनी तो म्हाका डेली मेळपी तेगे एकूच जाप अशे वेळाचेर तेजेर कसलें संकट येयलें कसलें डिप्रेशनान आसलो कित्याक म्हाका खूब सांगूंक शकना. पूण म्हाका आजून विश्वास बसना की तो आसा काय ना म्हणून कित्याक कारण ते अशें कोणाक केन्ना करपा सारकें ना. पूण आतां वदोळ तेगे वॉयस हें आयकलां पळय न्ही तेजेर म्हाका फार दुबाव येवपाक लागला की तेणें तितून मेन्शन केला की आपूण आपल्या जीव सोंपयता हे अशें कांय गोश्टी तेणें मेन्शन केल्यात. अदरवायज ही तेगे माय आसा पळय न्हू ती बिफोर मॅरेज हांव तिका वळखपी आनी तिणें जो पळय स्ट्रगल केला त्या भुरग्यां खातीर ती फाटलीं कितलीं वर्स जाल्यार तेगे बापूय ना तेगे आवय बापाय त्या भुरग्याच्या बापायन शंकर ना अशे वेळाचेर सुद्दां तेणें कामां वचोन दिसवड्याक काम करून त्या भुरग्यांक खंय तरी व्हड केलें आनी आयज खंय तरी ते एक दोग जाण खंय तरी पोटार लागले आसतना अशे वेळाचेर ते बाळाचेर अशें संकट येवप हें खूब दुर्दैवी आसा. आनी म्हाका सामकें म्हाका मनांतल्यान वायट दिसता की असलो भुरगो ते कसलेच व्यसन म्हाका दिसना तो कसले व्यसनां बी आसलो म्हणून. पूण म्हाका आजून अंदाज मेळटा देवा ते खंय तरी आसा जाल्यार ते बरे भशेन ते घरा हाडचो अशी म्हागे देवा कडेन मागणी आसा.